ज्या फेस्टिवलाची स्टुडंट्स, टीचर्स आणि पेरेंट्स सामकी आतुरतेन वाट पळयता तो थर्ड बुलबुल चिल्ड्रन्स इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल 13 तारखेक स्टार्ट जाता. अत्यंत बऱ्या पद्धतीन गेल्ली दोनूय वर्सां हो फेस्टिवल ऑर्गनायज केलो गेलो. दाखयता की भुरग्यांची संख्या वाडत आसा, पेरेंट्सांची संख्या वाडटा आणि टीचर्सांची संख्या मोठ्या प्रमाणाचेर वाडत आसा. जी स्कूल्स गेल्ले 2 वर्सां पावूनाशिल्ली ती स्कूल्स आतां फोन करून आमी केन्ना येवपाचे, आमकां डेट दी अशी रिक्वेस्ट करता. म्हणजे सांकळेची स्कूल्स, बिचोलीची स्कूल्स, काणकोणची स्कूल्स ही सुद्दां इगरली ह्या फेस्टिवलाक येवपाक सोदतात. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. हो जेन्ना फेस्टिवल करपाचें ठरलें त्या वेळाचेर सदां भशेन हो फेस्टिवल खंय करप असो प्रश्न. त्या वेळाचेर हांव आनी आमचो दामू नायक, पयलींचो आमदार फातोर्डेचो आनी बीजेपीचो अध्यक्ष, आमी दोगांनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें की दक्षिण गोंयांत एक तरी बरो फेस्टिवल आमी करपाकच जाय जो परमनंटली दक्षिण गोंयांत उरतलो. नाजाल्यार इफी नॉर्थाक सेरेंडिपिटी फेस्टिवल नॉर्थाक अशें वातावरण जाता. तातूंतल्यान दक्षिणेक कितें तरी एक बरो इव्हेंट जावचो वर्साचो. आनी तातूंतल्यान आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर की तो एग्री जालो. ताणें कमिटी चेअर करपाचें मान्य केलें. आज खरें म्हळ्यार प्रेस कॉन्फरन्स पणजे आसपाची, पूण तुमी सगळे रिपोर्टर्सय सगळे लक्की की तुमकां मडगांवांच हांगा जाली, कारण ताका खंय तरी आज फंक्शन आहा मराठी जागतीक कितें तरी मोठे अधिवेशन. तो म्हणपालो म्हाकाच कर, म्हाका करता जाल्यार हांव मडगांव गेलो. हांव मडगांव गेलें, फेस्टिवलय मडगांवांत. मडगांव ट्रीप करप चड बरें. पूण एक लक्षांत आयलें आमच्या, कर्टेन रेजर कार्यक्रम पयलींच जालो रविंद्र भवनाक. आमकां धरलें की 200-300 पेरंट्स बी अशे आसतले, पूण हॉल पॅक कदाला मायच घालची पडली. जवळ जवळ 500-550 लोक जमले. कॉन्फरन्स हॉल पॅक जावन भायर स्क्रीन लावन तांकां भायर बसोवचें पडलें. दॅट शोज द एन्थुजियाझम. एक म्हणजे कितें, हो फिल्म फेस्टिवल आमी बेश्टेच फिल्म म्हणून दाखयना, जाल्यार बिपीन खेडेकार, सिद्धेश सगळे म्हणजे तांची टीम जी आसा त्या सगळ्यांनी फिल्म कशी बरी सिलेक्ट करप, फिल्मांतल्यान भुरग्यांचेर कशे संस्कार करपाक जाता, फिल्मांतल्यान आवय बापायक कशें ज्ञान मेळटा, तातूंतल्यान वेगळे कोर्सीस, वेगळी लेक्चर्स, म्हणजे भुरग्यांचेर कशें लक्ष दवरप, भुरग्यांक आज मोबायलाच्या युगांत भुरग्यांक सांबाळप कशें हो प्रश्न आज सगळ्या आवय बापायच्या मुखार पडला. हांव एकच सांगता, फाटीं पेपराक आयिल्ली बातमी की आवय जेवता आसतना बापूय वाड म्हणटा, आवय पेपर करेक्ट करता. आवय टीचर आशिल्ली आनी पेपर करेक्ट करता करता ती रडपाक लागता. म्हणून भाऊ तिका विचारता तूं कित्याक रडटा काय म्हणून. ती म्हणटा ना, आपल्या भुरग्यांक सेफ बरोवपा जाय, तूं फुडल्या जन्माक तुका कोण जायत दिसता काय म्हणून. तर म्हणपाक एका चलयेन बरयलां की आपल्या फुडल्या वर्सा मोबायल जायत दिसता. कित्या खातीर तर आपूण जेन्ना घरा कडेन जाता तेन्ना आवय मोबायल कानाक आसता, बापायचो मोबायल कानाक आसता, भाव मोबायल घेवन हें करता. आपल्या कडेन उलोवपाक कोणाक हें नासता तेन्ना आपल्याकय दिसलें की फुडल्या वर्सा आपुणूय मोबायल जावचे, चड वेळ तांच्या सगासा उरतले. त्या म्हणून तांकां तुका रडपाक कितें जालें. ती म्हणटा ती एसे बरोवपी चली आमचे. म्हणटकीर ही आज अक्षरशः समाजाची खरी परिस्थिती. एक्चुअली इट हॅज रिफ्लेक्टेड द रियल दिस इन द सोसायटी व्हॉट इज गोइंग ऑन. Children's Film Festival. This is the third edition of the festival, and every year from year one, since our entire student fraternity is involved in this festival, we have been actively involved in the festival. Our children have been actively involved in the festival. This is the third edition, and every year we have seen the festival growing in terms of numbers, growing in terms of engagement, growing in terms of quality. So every year there is curiosity in the minds of children, like what is going to be there this year. So with this curiosity and mindset, and of course art education is an integral part of our curriculum. So with this curiosity, there has been tremendous response so far.
every time such festivals, events are organized in our state, we notify the school children, we notify the schools so that they participate in large numbers and they get ample of opportunities to learn from them, to enhance their skill set. So Bulbul Children Film Festival is one among them. The quality of films that are chosen meticulously, we have seen over the years, is amazing. It is very diverse, addressing the needs of the children. Not only the films, I personally have visited both the years, and of course we are going to be part of this festival this year too. So the students were engaging with the producers, the students were engaging with the filmmakers so religiously, and it was so fruitful, so much fruitful conversation. Small little details were discussed very, very vibrantly. So this is the kind of engagement. Along with that, there are a lot of workshops, there are a lot of technical sessions also are organized by different renowned personalities. Of course, 38 countries are going to participate here. As I am suppose the registration has gone above 40,000, the numbers have gone above 40,000. That's a very nice, encouraging for us. So I again urge the students, and the plus point this year is many parents, there are many activities for the parents. I always say it is very difficult to engage children, it is very difficult to catch their attention span, and this is one festival that I've seen there's a lot of engagement from the children and they wholeheartedly participate. Again, I urge the schools, the teachers, the heads of schools to send their children and do participate in different kinds of competitions and activities that are organized this year. We have jury members for international competition, feature film, and दुसरे short film section. So feature film man Germany, Belgium, आणि कॅनडा या देशातल्यान जुरी आयल्यात. फ्रान्सिस्का, टिलन मोहन ग्रे, हिल्डी स्टॅनिसन आणि गेट. आणि अदर jury members are Indian jury members. Soumitra Ranade, he's a very renowned animator. मागीर अर्चना अतुल फडके, she's a filmmaker herself. Salvin Sharif, he's an actor, director, producer. Plus, along with the jury members, I'd also like to share some about films. 26 feature films यावेळेला शॉर्टलिस्ट जाल्यात आणि 53 शॉर्ट फिल्म्स जाल्यात आणि एक गोवन फिल्म सुद्धा जाता विच इज एन्व्हायरमेंट बेस्ड. इट इज कॉल्ड द अगली ग्रीन प्लॅनेट बाय अंकित केनी. आणि एक तन्वी मळकर्णेकर म्हणून ताजे जाला, बट शी इज बेस्ड आउट ऑफ गोवा. बाकी आम्ही पेरंट्सा खातीर फिल्म सिलेक्टेड आसात. एनिमल ह्या वेळार थीम आसा, सो ताजेरूय फिल्म सिलेक्टेड आणि स्पोर्ट्स बेस्ड फिल्म्स आसात.